हाय फ्रेंड्स, नमस्कार. नंदनीस नजरियाक तुमकां बरें स्वागत. आज हांव इतले वांयगण घेतलां, ताजी एक भजी करया म्हणून. म्हगेलें शीत आनी दाळी ताजें आसा. सायड डिश एक जेवका ना ताजे खातीर ताका तेल मिरसांग कोथंबरी पल्लो मीठ चिंचाम हिंगा उदक मागीर एक फंड घालूं आसा. आतां हांव हें धुवन हाडलें आनी पुशिल्लें. आतां हांव गॅस लायता. गॅसार तें भज्जुका तें कशें म्हणून हांव दाखयता तुमकां. आतां दिसता न्हू गॅस. आतां गॅस लावया फस्ट. मागीर हें डायरेक्ट भज्जें जेवणा अशें दवरल्यार तांकां करेक्ट जेवण भरता तें. मागीर हाक्का ಸ್ವಲ್ಪ तेल पुसूका. धुवन हांव अशी पुशिल्लें ना, सुकें गेलें ना. ಸ್ವಲ್ಪ तेल पुशिल्लें ताका लायक भरता तें. सॉल काडचें आमकां सुलभ जाता तेजें सॉल आनी काडूं वचना. अशी तेल पुसून अशी दवरचें. तेची भत्ता धुवन पुसून तेल सारोन केल्या जाणां दही घालता ती. हांव ಸ್ವಲ್ಪ चिंचामाचे कोडू घालता. समा भजका मात्र ते काळे जेवका सॉल भितर समा ते भजका ना तेजे खातीर. आतां पुरे भज्जून जेता तुमकां हांव दाखयता. पळय ती एक गूड काळे जाल्ले म्हळ्यार तुमी ते गुंडोवन दवरका. पुरे सायडी तशी भजका ना ताजे खातीर गुंडोवन दवरका. ते सॉल मागीर काळे जाल्यार मागीर बदला म्हणून केश वतून पळयलें काडटा. भज्जे ಸ್ವಲ್ಪ टायम जेवका मात्र अशी गुंडोवका ते. आनी एक सायड भजका जाल्यार अशी वतूच आनी कळटा शिजलां की बदलां की. केल्या जाल्यार सिज्जन करता ती जाल्यार सिज्जन केलें तितलें रुची. आनी फूड पळय इंगाळ्यांनी आसता आशिल्लें. इंगाळ्यांत केल्यार आनी काय लायक. आतां आमकां इंगाळ्यांत आनी भाजीचें कांय मेळना, रांदी रुची मेळना. जाल्यार आमी तशें करचें. हांव सक्कळ जेता दाखयता. आतां पळय ती गूळ समा भज्जून काळे जाल्ले तेची की निवका ताजी सॉल काडका जाल्यार अशें हांव सॉल काडून दवरलें. मागीर आतां हें आनी एक आयदनां घालून घेवन ते पुरे समा स्मॅश करूं आसा. ताजी तोट्ट काडूं आसा. आतां दोन गूळ हांगा आशिल्लो बदलाय समाची. हांव गॅस ऑफ केलें. आतां ऊन आसतना हें करूं जायना. चिकन निवतार करता तें समा बदला काडे जाले पळय ते. हे आतां सॉल आनी कांदो जेता दाखयता तुमकां. आतां ते निवतरी हांवें काळी ताजे सॉल पुरे काडलें. गूळ पळय ती तिनी ताजी देंट तोट्ट पुरे काडलें. आतां हांव हे पुरे हे बोला घालना हांवें लायक करून तें स्मॅश करया. मागीर ताका तर मिरसांगी कोथंबरी पल्लो मीठ हिंगा उदक मिक्स करचें. अशें करून तें समज हातान चिरडिल्यार जाता. आतां म्हळ्यार चिकन गुनूच वरना पण अशें जालें. चिडिल्लें हांवें तीन तर मिरसांग धुवन दवरलां हांवें. त्या वेळी हातूंत घालया दोन पुरकी म्हणून जिगा आसा. मागीर मस्त तीख जाल्यार एक कश्ट हांवें दोनी सन्न सन्न कोच्चोल करून घालता. हक्कानी मीठ हिंगा उदक मिक्स करून अपास समज स्मॅश करया. पण कसं ना सासाम करबेवू जाय जाल्यार गांठ मिरसांग घालता तितलेची. आनी चिंचाम हांवें कितलें दवरलां. आनी तो ಸ್ವಲ್ಪ हें आसा नार हांव चिंचामाची पेस्ट आसा तेची घालता. हें नाका पळय ती
हिंगा वद्दाक हिंगा वद्द समाज हलका ताकद हिंगा परंबळ आमचीच पळय समाज गेले लायकच मिगेल ही बरं कोथंबरी पल्लो धुवन दवरला त्या वरून हक्क मिक्स करचे आणि अज्जेनी सक्कड वापास स्टीलचे हें चिंचमाचे पेस्ट आसा कोडू तें घालता हांव केन्नाय पेस्ट हाडची ना हांव चिंचमा कोडू हाडचें जाल्यार हे पण अंगडीन बरें येयले कडेन पेस्ट पेटयला ते वापस दिवची नाका असो सर्व ते म्हणून तशी दवरलें आतां पळय ती कोथंबरी पल्लो चूर करून घालता का मीठ मीठ एक 2 चमचे घालया पण इतले 3 चमचे बी गेले आता पेस्ट हांव म्हाजे वरान हाडी फर्स्ट टायम हे घालया तुमगे आमसाण येता कितले जेवका तितले आता इतले परे घाली न्हय हे आतां पुरे समज अशी स्मॅश करता मात्र तुमकां चिके पातळ जाय जाल्यार चूर उदक केल्यार धंय मिक्स करता ती ह्या जेवणा थंड लावचेक सायड डीश न्हय चिके सुकें आसल्यार लायक जाता जाय जाल्यार थोडेंय उदक मिक्स करिता पळय ती आनी एक फंड दिवचें आसा फंड दितना दाखयता आतां एक ग्लास फंड दिवया हाका सोय तुमकां जावका जाल्यार घालयत हांव सोय घालना मागीर सोय फ्रीज आसा तें गटी जावन आसता फ्रिजर आसा आतां तें काण जावचें एवढं आसना सोय घालना गांवठी मिरसांगे मागीर तुमकां जाय जाल्यार घालयत हांव बरें सासम करपेपण घालता आतां नारळाल तेल हाका फण्णाक केन्नाय नारळाल तेल लायक जाता विंगडाक पण हांवें दुसरें तेल यूज करता जाल्यार फण्णाक हांवें नारळाल तेल यूज करचें तेल तापो सासम आनी करपेव घालया पळय तेल तापलें सासम घालता एक 6 गांठ मिरसांगे पुडको घालता करपेव घालता पळयत म्हणजे थंड जालें आता आता ह्या गुळा भाजीक फंड घालता हा एक ग्लास जाला एक चूर मीठ टेस्ट करता चूर टेस्ट करून पळयता ते फंड घालना हूण आसची जेवण आहे तोंड नारळाचे कसलं रस पडत जेवण भारी लायक एक प्लस जाता बाय.